कवितेचे नाव मुझे चेडवाचो दोतोर. जेन्ना मुझे चेडू आ बोल्याचे कापड न्हेसतालें लांब गागलो तसो थोडो दिसतालो भायर. जेन्ना मुझे चेडू आ बोल्याचे कापड न्हेसतालें लांब गागलो तसो थोडो दिसतालो भायर. म्हजी लिकली पांतये वयले आबोल्यांत सोयताली आनी हांव कादंबरीच घडटालो. म्हजी लिखणी पांतये वयले आबोल्यांत सोयताली आनी हांव कादंबरीच घडटालो. जेन्ना ताणें कापड दीग दिवंक सुरवात गबरो भितर गेलो. जेन्ना ताणें कापड दीग दिवंक सुरवात गबरो भितर गेलो. म्हजी लिखणी तितली सर्ण जाली आनी हांव रचूंक लागलो काणी. म्हजी लिखणी तितली सर्ण जाली आनी हांव रचूंक लागलो काणी. तें पारदर्शक कापड न्हेसूंक लागताना गबरो दोंपरा पर्यंत दिसलो म्हाका. तें पारदर्शक कापड न्हेसूंक लागताना गबरो दोंपरा पर्यंत दिसलो म्हाका. म्हजी मत उजळूंक लागली आनी विस्वानी कविता वाडली. म्हजी मत उजळूंक लागली आनी विस्वानी कविता वाडली. तेन्ना ताणें कापड न्हेसचेंच रावयलें. गबरो तसो मान सांबाळून कासारलो. तेन्ना ताणें कापड न्हेसचेंच रावयलें. गबरो तसो मान सांबाळून कासारलो. म्हजी लिखणी अपडेट जावन दवरली. जें कितें घेतिल्लें ज्ञान म्हणून नांव पडलें. म्हजी लिखणी अपडेट जावन दवरली. जें कितें घेतिल्लें ज्ञान म्हणून नांव पडलें. आतां म्हज्या चेडवान गबरो न्हेसोच रावयता. आतां म्हज्या चेडवान गबरो न्हेसोच रावयता. ताचें आंग पळोवन हांव जरा मनीस केलें. लिखणी स्तब्ध आनी भास बेगीन.